사달권. 누가 사달권? 벌러 벌러. ते माडयेर चढपाक आता मानाय मेळना आणि थोड्याच शक्य जायना ते चढपाक घर असल्या सुद्धा. म्हणून ते सरकारान एक बरी सोय केल्ली असा जी ती आमकां सहज बायलांक जावं कोणाकूय हलके भुरग्यांक सुद्धा ते सकयल रावून काढूं शकता. तशेंच जी सुपारी झडटा तेका फवारणी मारपाक सुद्धा ते एक वेगळे पायप आसा, जेणे करून आमची सुपारी फार्मरांक आमच्या सुपारी सांबाळून बरो फायदो जावचो हे हेतून त्या दृश्टीन तो बरो एक सरकारान आमकां ते सोय करून दिल्ली आसा. जेणे करून ती आमची कुळागरां आतां कोण करपाक वचना की चढपाक जायना कोण मेळना मानाय म्हणून ती उरता. तशी ती सांची न्ही, हे खातीर एक आधुनीक पद्दतीन ती आमकां बरें मशीन कशें मेळयलें आसा. ते सुपारे आमचे पळोवपाक गेल्यार कुंकळ्यान जावं पंचायत वाठारांत सगळे आमचे फार्मरूच आसा. ती प्रत्येकान अशे ग्रुपान एकठांय रावून जर अशी हाडीत जाल्यार ती बऱ्याक पडटली अशी म्हाका दिसता आनी आमची कुळागरां तशी टिकोवन उरतली. ती हायट कितली आसा? तशी हायट 60 फूट उंच आसा. बरी माडी सुद्धा बरी लांब आसा, ती सकयल्यान सहजपणे काढूं शकता. आणि हे कोणी दिला सरकारान काय आयसीआर? सरकारान दिला केवीतल्यान आयसीआरातल्यान आमकां ते दिल्ले आसा. एसटीसी म्हणजे शेड्यूल ट्रायब कंपोनंट हाचे खातीर फंडींग तांचे कडेन आसा. ताज्या थ्रू हे आमकां कुंकळ्या गांवांतल्या 3 शेतकऱ्यांच्या ग्रुपांक हे ताणें फ्री दिलां. तातूंत सुपारी काडपाक घेतली जाय जाल्यार नाल्लय काडपाक घेतले. ती सॉरी 60 फूट वयर पर्यंत जमने वयल्यान काम करूंक येता आनी सामान्य म्हणजे कुवतीचो मनीस आसा पळय, म्हणजे फिजिकली अशें म्हणटा जो कॉमन मनीस आसा जावं दादलो जावं बायल, तांकां हे सहज जमने वयल्यान काम करूंक येतलें सुपारी पाडपाचें. किंवां जे सुपारी न गळची न्ही म्हणून कोळे रोगाचे विरुद्ध जे स्प्रेईंग करता आमी ते अगदी वयल्या हाजेर लागींच्यान फवारणी करपाक वतली. तातूंत वेस्टेज कमी जातली हाजी औषधाची आनी इफेक्टीव स्प्रेईंग जातली.